उपस्थित या मतदारसंघातल्या भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्या भावाने भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता। सुरवातीक आमी जेन्ना भितर आयले तर आमचे अध्यक्ष जावन सांगले की बरेच लोक काळात, पण ज्या तरेन तुमी सगळ्यांनी ठरयलें की पावस जरी पडलो आसत जाल्यार पार्टीच्या कामाक आमी सगळे येतलेच हें तुमी ठरयलें आनी तुमी सगळ्यांक आयिल्ले आसात, म्हणून तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता। ज्या वेळाचेर आमी सादारण सामके लागीं येवन ह्या मतदारसंघातले कमळ उलोवपाक कमी पडले आनी आज आमी नवीन मंडळाचे जे नवीन पदाधिकारी जे आसात ज्यांच्या हातान इतली निवडणूक पर्यंतची सूत्रां आसात अशे तुषार बाबरकर आनी संपूर्ण टिमीचे आज घोषणा जाता। आनी ह्या वेळाचेर तुमी सगळे उपस्थित आसात आनी म्हाका दिसता पावसांनी बरी हजेरी लायली म्हणजे आमकां एक बरें सिग्नल दिलें की 2027 सानंद्रे मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीचे कमळ फुलोवप हें तुमी खरें तुमचे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे अभिनंदन करता, कारण हांगा मतदारसंघाचे अध्यक्ष तुषार बाबरकर म्हाका खूब बरें दिसता, कारण आमी पार्टी भितर ठरयलें की समज देशभरा भितर मंडळाचो अध्यक्ष हो 45 वर्सां सकयल आसूंक जाय आनी आमकांय चिंता आशिल्लें तातलें लागून, पण आमी 45 सकयले सगळे अध्यक्ष गेले आनी गोंयभर जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमकां एक लक्षांत आयलें की आमचे सगळे अध्यक्ष एक बरे तरेन उलोवपाक लागिल्ले आसा। तुषार बाबू हाका बरे तरेन उलयतालो आनी आमची पार्टी 25 वर्सांनी यंग जाली, व्हडली जाली आनी 25 वर्सां भारतीय जनता पार्टीक पळयल्या नवीन लिडरशीप गोंया भितर आनी देशा भितर भारतीय जनता पार्टी तयार जाली आसा। तुमी सगळे अशा पार्टीचे सगळे प्रायमरी मेंबर आसात की जी पार्टी जगातली नंबर 1 पार्टी, भारतीय जनता पार्टीपेक्षा व्हडली पार्टी संबंध जगात ना, ज्या पार्टीचे जास्तीत जास्त प्रायमरी मेंबर 14 कोटी हे प्रायमरी मेंबर हे भारतीय जनता पार्टी आसात आणि अशा पार्टीचे तुम्ही सगळे प्रायमरी मेंबर आसात, तुम्ही सगळे कार्यकर्ते आसात। ज्या पार्टी भितर आम्ही पळयलें आसत जाल्यार देशा भितर नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाचे सरकार हे 2014 पासून केंद्रात काम करता आणि गोंया भितर आमी 2012 पासून ह्या गोंया भितर आमचे सरकार आसा आणि हे सगळे पळयले तर जाल्यार आज आमी पळयतात की ह्या देशा भितर ज्या पार्टीची सगळ्यात जास्त सरकाराचो कोणाची आसत जाल्यार मागीर ती भारतीय जनता पार्टी। देशातल्या जास्तीत जास्त सगळे स्टेटी भितर भारतीय जनता पार्टी राज्य आसा, जर सगळे खासदार जास्तीत जास्त खासदार कोणाचे आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टी। राज्यसभा आसतली, लोकसभा आसतली, जास्तीत जास्त ग्रामपंचायती भारतीय जनता पार्टी, जिल्हा पंचायती सदस्य भारतीय जनता पार्टी, सगळे आमदार जर देशभरा भितर पळयले जाल्यार जास्त आमदार भारतीय जनता पार्टी। आणि त्यामुळे तुम्ही सगळेच जाण ह्या एका व्हडल्या पार्टीचे जगातल्या नंबर 1 पार्टीचे तुम्ही सगळे कार्यकर्ते आसात, पदाधिकारी आसात, तुमचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता। आणि हे सगळे करता आसतना एखादी पार्टी ज्या वेळाचेर 10 वर्सां कंटिन्यू काम करता आणि हे सगळे काम करता आसतना करप्शनाचो डाग लागपाक दिवना। 2014 पासून नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाचेर ह्या देशा भितर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार काम करता आणि 2014 पासून 2014 ते 19 आणि 19 ते 24 आणि आता त्यानंतर 25 पासून पुढे आणि ह्या सगळ्या कारकिर्दीत जर पळयलें म्हणजे 15 वर्सां कंटिन्यू काम करता आणि हे काम करता आसतना एक सुद्धा डाग एखाद्या सुद्धा मंत्र्याचे लावपाक लागना, हे सगळ्यांत महत्वाचें। आणि म्हणून हे सगळे करता आसतना एखादे सरकार आमी पळयलें चल्लें तेतून कांय लोकांक हे नासता, पण एखादे सरकार परफॉर्म करणारे जेन्ना सरकार आसता त्या वेळाचेर लोकांच्यो अपेक्षा आसता त्या सरकारा कडल्यान। लोकांक दिसता की आमकां कितें तरी ह्या सरकारान दिवंक जाय, लोकांक दिसता की आमकां सेफगार्ड करूंक जाय, लोकांक दिसता की ह्या सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक जाय, गरिबी रेषे सकयल लोक आसा तांकां वयर हात घालून वयर काडपाक जाय। आणि म्हणून 2014 पासून आतापर्यंत जे जे कांय घोशणा जे एखादे गोष्टी नरेंद्र मोदींच्या सरकारान केंद्राक केल्ल्यो आसा, गोंया भितर आमचे प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाचेर आमी पळयता डबल इंजिनचें सरकार, ह्या सरकारान ज्या पद्दतीन ह्या देशा भितर काम केलें, ह्या गोंया भितर काम केलें हें आमी सगळ्यांनी पळयलें आणि एक केंद्र बिंदू दवरलो। फाल्यां हें काम करता आसतना आमी करत रावले न्ही, पण आमी एक टार्गेट दवरलें आणि हे टार्गेट जे आसा हे टार्गेट आमचें कितें आसा, भारत देश ही जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय आणि म्हणून नरेंद्र मोदीजी ठरयलें विकसीत भारत 2047। ज्या देशात ज्या वेळाचेर 100 वर्सां पूर्ण जातली स्वातंत्र्याक त्या वेळाचेर म्हजो भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय
आणि त्या दृष्टीने त्यांच्यानी काम केलें, प्लॅनिंग केलें. आणि हे प्लॅनिंग जर आम्ही पळयत आसतना कशें पळयलें, एखादो सरकार जर आमी पळयतात की एखादो देश जर व्हडलो जावपाक जाय, जगान नंबर 1 जावपाक जाय, जाल्यार त्या देशा भितर वेगवेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जावचो पडटा. उगीच आमी म्हटलें की आमी विकसीत जातले तातूंत जायना. आणि त्यामुळे तांच्यांनी ठरयलें की देश जर स्वावलंबी जावपाक जाय, विकसीत जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या देशा भितरलो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जावपाक जाय. ह्या देशा भितर रस्ते आसतले, ह्या देशा भितर ब्रिज आसतली, ह्या देशा भितर रेल्वे आसतली, ह्या देशा भितर विमान सर्वीस आसतली, म्हणजे आमी एअरपोर्ट आसतले. आणि त्यामुळे प्रत्येक ह्या देशा भितर आमी हातूंत बोटीन वचतली, जलतरण वेवस्था आसतली. आणि त्यामुळे प्रत्येक वेवस्था जी आसा ती बरे तरेन वेवस्था जावपाक जाय म्हणून त्यांच्यानी ह्या देशा भितर विविध असे प्रकल्प राबयले. आमी आमच्या गोंया भितर पळयतात, आज आमी जर पळयलें की तुमी हांगा पळयतात की ह्या रस्त्या भितर हायवे आमी जेन्ना येताले कितले तरी एक्सिडंट जाताले. आमी पळयलें की आंदोलन आमी कितले पळयले, बांबोळी सगळो उजळ करप कितल्या लोकांक बळी दिवचे पडले. पण ज्या तरेचो विकास डबल इंजीन जे आमी म्हणटात, केंद्राक सरकार गोंयाक सरकार, आणि जेन्ना दोन्ही सरकारां एका हाचे आसतात अशा वेळार तो विकास कितें आसपाक शकता हो आमी रस्त्यांच्या रुपान आसतलो, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान आसतलो. आमी पळयतात दुसरे ब्रीज जाले, जुवारीचे ब्रीज आसतले. आणि त्यामुळे प्रत्येक विकास जो आसा तो विकास ज्या गोंया भितर सुद्दां सुरू केलो. गोंय आमचें धाकटें, आमच्या गोंया भितर 12 लाख वोटर आसात, पूण ह्या धाकट्या गोंया भितर 2 एअरपोर्ट आमी पळयतात. काँग्रेसीन बोवाळ केलो की नवीन एअरपोर्ट मोपा सुरू जालो म्हणजे दाबोळी बंद पडटलो, लोकांक मिसगायड करपाचें काम केलें. पण आज जर आमी पळयलें आसत जितली विमानां मोपा एअरपोर्टाचेर वतात तेच्या पेक्षा जास्त विमानां आज दाबोळीचेर आसात. आनी त्यामुळे हाचो अर्थ असो आसा की ह्या गोंया भितर टुरिजम वाडलें, ताचो फायदो आमकां गोंयकारांक जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे हे सगळे नरेंद्र मोदीजी ठरयलें की म्हज्या देशा भितर म्हजो देश जर जगान नंबर 1 ताकद जावपाक जाय जाल्यार ह्या देशा भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट डेफिनेटली जावंक जाय. पण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जाल्या नंतर ह्या देशा भितर रावपी मनीस जो आसा त्या मनशाचो विकास जावपाक जाय. एखादो गरीब मनीस जो आसा ताका वयर हात दिवन ताका वयर काडपाक जाय. आणि म्हणून त्यांच्यानी ह्या देशा भितर विविध अश्यो योजना राबयल्यो. आणि प्रधानमंत्री दवरले महिलेक, तर एखादी महिला जर ह्या घरांतली जर एखादी महिला जर सक्षम जाली आसत जाल्यार ते घर सक्षम जावपाक शकता. कारण सगळो संसार जो डिपेंड आसता तो त्या महिलेचेर आसता. आणि महिलेक केंद्रबिंदू दवरली, कारण नरेंद्र मोदीजी काम करता आसतना करत गेलो तरी प्रत्येक गोष्टीचेर टार्गेट दवरलें. देश नंबर 1 जावपाक जाय, जगातली ताकद 1 जावपाक जाय. कशा पद्दतीन ह्या देशा भितर जर आमकां मनशाचो सुदार विकास करपाक जाय आसत जाल्यार महिलेक आमकां सशक्त करपाक जाय. आणि महिला जेन्ना आमी म्हणटात ती महिला खंयच्याच जाती धर्माची आसपाक शकता, कारण महिला म्हणल्यार प्रत्येक धर्मा भितर महिला आसा. आनी त्यामुळे ते महिलेक वयर काडपाक लागून तिका विविध स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तिका रोजगार दिवपाचें काम केलें. तिका वेगवेगळे वेवसाय करपाक स्किमी हाडल्यो. आणि हे सगळें करता आसतना एखाद्या आमी पळयतात की एखाद्याक वेगवेगळी म्हळ्यार एखाद्याक आमी गरीब केन्ना म्हणटात, एखाद्याक रावपाक घर नासत जाल्यार ताका आमी गरीब म्हणटात. हे करपाक लागून नरेंद्र मोदींनी ठरयलें की जाका घर ना ताका प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान घर दिवपाचें काम केलें. ज्याच्या घरान टॉयलेट ना ताका टॉयलेट दिवपाचें काम केलें. ज्याच्या घरान लायट ना ताका लायट दिवपाचें काम केलें. ज्याच्या घरान गॅस ना ताका गॅस दिवपाचें काम केलें. आणि हे सगळें दिता सुद्दां तो मनीस स्वता उपाशी उरपाक जायना. आणि म्हणून प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजनेची सुरवात केली. ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान 5 किलो तांदूळ किंवा गंव त्या फॅमिलीक दिवपाचें काम केलें. एखाद्या घरान जर 5 मेंबर आसत जाल्यार 25 किलो तांदूळ फुकट दिवपाचें काम केलें. कारण नरेंद्र मोदीजी जे आशिल्ले की म्हज्या देशाचो एक सुद्दां नागरीक हो जवान मेळूना म्हणून तो मरपाक जायना. ही सहनशीलता, ही सेन्सिटिव्हिटी ही नरेंद्र मोदी भितर आशिल्ली. आणि म्हणून तांच्यांनी विविध माध्यमांतल्यान हे सगळें केलें. आणि हे करता आसतना मनशाचें आरोग्य बरें उरूंक जाय. एखाद्या मनशाक जर हेल्थाची गरज पडली आसत, एखाद्या बऱ्या हॉस्पिटलांत वचपाक जाय आसत जाल्यार आयुष्यमान भारत ही केंद्राची 5 लाखाची योजना हाडली. ह्या गोंयाभर दीनदयाळ उपाध्याय नांवाची योजना हाडली, जेणे करून मेडिकल बेनिफीट त्या फॅमिलीक मेळूं जाय. नाजाल्यार एखाद्या घरान जर एखादो गरीब मनीस जर आजारी पडलो आसत जाल्यार ताका त्या मेडिकल ताका एखाद्या हॉस्पिटलांत घालपाक त्या महिलेक लोन घेवचें पडटालें. हे ह्या महिलेक पडूं जायना. म्हणून विविध संकल्पना तेंच्यांनी राबयल्यो. आणि हे करता आसतना आमी पळयतात की आज हाचो परिणाम जर आज आमी पळयलो आसत जाल्यार ह्या देशा भितर आमच्यो महिला ज्यो आसा आज सक्षम जाल्यो आसा. आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आज तुमी पळयात खंयचें क्षेत्र अशें एक क्षेत्र दाखयात की
ह्या क्षेत्रा भितर आज महिला ना. म्हणजे आम्ही जर पळयलें आसत की विमानाच्या पायलटा पासून ती रिक्षा ड्रायव्हरा पासून बस कंडक्टर आसत पेट्रोल पंपार पेट्रोल घालणारी महिला आसत एखादी बरी पत्रकार महिला आसतली एखादी बरी बिझनेसमॅन ही महिला आसतली एखादी बरी प्रोफेशनल ही महिला आसतली लॉयर महिला आसतली चार्टर्ड अकाउंटंट महिला आसतली डॉक्टर महिला आसतली आणि त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर महिलेक आज सक्षम केली इतल्या धरून हे सगळे करता आसतना त्या महिलेक 33% रिजर्वेशन हे असेंब्ली आसत किंवा पार्लमेंटात सुद्धा 33% रिजर्वेशन दिवपाचें काम हे नरेंद्र मोदींनी केल्लें आसा. शेतकऱ्यांक सक्षम करताना म्हणटाले की आमचो देश हो शेती प्रधान देश त्या शेतकऱ्याक सक्षम जावपाक जाय कारण आमी पळयतात की सांगातले मतदारसंघा भितर भरपूर शेतकरी आसात आनी त्यामुळे त्या शेतकऱ्याक सुद्धा सक्षम करपाक लागून विविध माध्यमांतल्यान ताका खड करपाचें काम केलें. हो देश स्वावलंबी जावपाक जाय आनी ह्या देशा भितर आमची आर्मी नेव्ही एअरफोर्स जे आसात ही नंबर 1 ताकद जावपाक जाय. ही ताकद आमी ऑपरेशन सिंदुरान पळयली आनी आमी दाखोवन दिलें की वेगवेगळे कंट्रीज जे आसात ते भितरल्यान तांकां मदत करतले तांकां दाखोवन दिलें तुमी सगळे एक जरी जाले आसत तर आमचें सैन्य जें आसा तें तुमकां भिवचें ना. आनी आमी प्रूव करून दाखयलें ज्या वेळाचेर आमच्या 27 आमचे जे टुरिस्ट आशिल्ले तांकां गुळयो घालून मारले जम्मू काश्मीराक त्या वेळाचेर आमचे नरेंद्र मोदींनी जे सांगलें की आपण ताका सोडचो ना ज्यांच्यांनी ती हत्या केली तांकांय सोडचो ना आनी ज्यांच्यांनी ताका मदत केली आसा तांकांय सोडचो ना. लोक वाट पळयताले केन्ना जातलें काय म्हणून हाच्या पयलीं अशें जाता ना पूण त्या वेळाचेर लोकांक त्या सरकारा कडेन अपेक्षा नासली ताका कांयच करनासलें. जम्मू काश्मीरात जर एकट्याक एखाद्या सैनिकाक मारलो त्या वेळाचेर आमी पळयताले मुंबय बॉम्ब अटॅक करताले बेंगलोराक जाले रेल्वेन जाले लोक आयकताले सोडून दिताले पण नरेंद्र मोदींच्या संदर्भात लोकांक एक वेगळी अपेक्षा आसली आनी म्हणून प्रत्येक वेळाचेर दुसरे दीस जेन्ना नरेंद्र मोदींनी बिहाराक भाशण केलें आनी ह्या भाशणा वेळाचेर लोकांक दिसलें की कितें तरी नरेंद्र मोदीजी करतले. लोक दीस मोजताले 12 दीस जाले मागीर म्हणलें की 13वें जातलें काय म्हणून. शांतता आशिल्ली 14व्या दिसा ज्या दहशतवाद्यांनी हे कृत्य केलें त्या सगळ्यांचे जे म्हणजे तेंचे जे हे आशिल्ले ते नश्ट केले त्या 100 अतिरेक्यांक मारले त्या भागा भितर आनी हे सगळे करता आसतना थंयच्या लोकल लोक जे आसात ताका त्रास करना कारण नरेंद्र मोदींनी ठरयलें की त्या अतिरेक्यांक मारपाक जाय आपल्याक आनी त्यामुळे त्या अतिरेक्यांक घेवन मारपाचें काम केलें आनी त्यामुळे एक वेगळ्या पद्दतीचें राजकारण ह्या देशा भितर केल्लें आसा आनी एक आज आमी पळयतात की एक वर्ल्ड लिडर अशा पद्दतीन आज आमी नरेंद्र मोदीजीक पळयतात कारण सगळ्यांक दिसता की जगातली एक नंबर 1 ताकद आज आमी पळयतात की ज्या वेळाचेर 2014 पयलीं जर आमी पळयलें भारत देश हो जगातली 10व्या नंबरची ताकद आशिल्लो आज भारत देश हो 4थ्या नंबरची ताकद जाल्लो आसा. येणाऱ्या 2 वर्सां भितर 27 पर्यंत भारत देश हो जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातलो आनी ताचें जे विकसीत भारताचें जें स्वप्न आसा बाय 2047 की भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय त्या दृश्टीन आमी सगळे फुडें वचत आसात आनी त्यामुळे तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसूं जाय कारण नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें की आमकां विकसीत भारताची संकल्पना सक्सेसफूल करपाक जाय जाल्यार ह्या देशा भितर रावणाऱ्या प्रत्येकाची जबाबदारी आसा त्या माध्यमांतल्यान आमचें सगळ्यांचें काम आसा. आज नवनिर्वाचित जे पदाधिकारी निवडून आयले आसात ह्या सगळ्यांची जबाबदारी आसा तर आमकां तळागळा पर्यंत नरेंद्र मोदीची मॅसेज जी आसा ती पावोवपाक जाय. आमकां आपापल्या भागा भितर ज्या मनशाक सरकाराची येवजण मेळुना ताका ते दिवपाचें काम हें आमी करपाक जाय कारण नरेंद्र मोदी म्हणटा की वोकल फॉर लोकल जशें आमचे मुख्यमंत्र्याचें एक हें आसा की ते म्हणटात की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ज्या गोंयांत आमी जर स्वयंपूर्ण जर आमी गोंय करतले आसत जाल्यार ह्या गोंया भितर प्रत्येक स्कीम जी आसा ती त्या मनशाक दिवपाचें काम करूं जाय आनी म्हणून तेंच्यांनी स्वयंपूर्ण मित्र हे प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत धाडलें कारण कितें तर त्यो स्किमी ताका मेळूना ताका मेळून दिवपाचें काम तेंच्यांनी करपाक जाय आनी हे सगळें करता आसतना विकसीत भारताची संकल्पना समोर दवरली आसतना तेंच्यांनी आनी 4 गोश्टी ज्यो केल्यो आमी सगळ्यांक खबर आसा की ज्यो गोश्टी आमी जर केन्ना जर स्वप्नांत पळयल्यो जाल्यार ते खरें जावचें अशें आमकां दिसतालें. सगळ्यांत म्हत्वाचें जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आमी पळयतात की अयोध्येक राम मंदीर म्हणजे आमचो भारत देश स्वतंत्र जावच्या पयलींचें झगडें आशिल्लें पण नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर आज भव्य अशें राम मंदिरूय जाल्लें आसा आनी बऱ्या तरेन तो विशय सुटून गेल्लो आसा. आज आमी पळयतात की आर्टिकल 370 जम्मू काश्मीर भारत देशाचो भाग आसून सुद्धा जम्मू काश्मीराक वेगळो कायदो आसतालो. आज जम्मू काश्मीरचे 17वें कलम रद्द केलें आनी जम्मू काश्मीर हो भारत देशाचो भाग आसा हें करूनय दाखयल्लें आसा आनी त्यामुळे सिटिझनशीप अमेंडमेंट ऍक्ट आसत किंवा आमच्यो महिला भगिनी ज्यो आसा मुस्लीम महिला भगिनी ह्या महिला सुद्धा आमच्योच महिला आसा
त्यामुळे ट्रिपल तलाक सारखिले कायदो रद्द केलो. तेंच्यांनी पयलीं म्हणटाले तलाक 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 म्हणटाले आनी ती मुस्लीम महिला जी आसा तिजो सगळो संवसार उध्वस्त जातालो. पण नरेंद्र मोदींनी ठरयलें की महिला जरी आसली जाल्यार आमची भय आसा. आनी त्यामुळे तांच्यानी ह्या विविध माध्यमांतल्यान तीन भशेन तुमी पळयात एक वाटेंतल्यान प्रत्येक मनशाक वयर कापाक लागून तेंच्यांनी हातभार लायलो. ह्या देशाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर सुदारलो आनी हे सगळें करता आसतना ह्या देशा भितर विविध अश्यो योजना विविध अश्यो वेगवेगळे ज्यो विशय प्रलंबीत आशिल्ले हे सगळे सोडोवपाचो काम केल्लें आसा. आनी त्या वेळार आमची सगळ्यांची जबाबदारी आमी नवनिर्वाचीत सगळे जे मंडळ अध्यक्ष आनी बाकीचे जे पदाधिकारी आसात केवळ पद घेतले म्हणून जायना, ताका लागून काम करचें पडटा. आनी त्यामुळे गेल्या वेळाचेर आमी केवळ 57-75 मतांनी भायर पडिल्ले एक सदतीन ह्या वेळाचेर ते आमकां सगळ्यांक सायटीक काडून परत एकदा ह्या मतदारसंघा भितर कमळ आमकां फक्त निवडून हाडपाचें आसा. आनी ताका लागून तुमी सगळे करतले अशी अपेक्षा करता आनी परत एकदा सगळ्या समितीचें अभिनंदन करता, तुमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हजें उलोवप